म्हणजे बहिणी भावनो, आम्ही देवाचे उतर कितलेच पाटी आयकलेले आसा, पूण आम्ही तीच मनशां न्हय। आब्बा तुम्ही म्हणटा कितें म्हणटाय तूं? दर दिसा आम्ही बदलत आसां, आम्ही वाडत आसां, आनी आमकां अदीक आनी अदीक जाणवाय येत आसा। ताका लागून जे आमी आयकता ल्हान आसतना ती व्हडली जाली म्हणटत ताची समजणी आमकां वेगळीच आसता की ना? आमी ते वेगळे परी समजता, कित्याक आमची वाड जालेली आसा, आमचे अणभव आनीक आमकां मेळलेले आसा। त्या अणभवांक लागून आमची समजणी वाडटा आनी आमी हिंचूर पावता। आमी सत कितें पळय तें आमकां कळोंक लागता, आनी सत आसलें म्हणटत आमकां स्वतंत्रपण मेळटा। खूब पाटी आमी खूब जाणां हांगसर चिंता ते सारके ना, कित्याक यांची तोप आमचे आपल्यापणांत उपजवलेले आसा। हांव कितें म्हणटा पळय, आमची आवय आनी बापूय आमकां बरें सांगता, पूण तें आमकां आवडना। कित्याक लागून आवडना? म्हाका जाय पळय तशें करूंक जाय, ती तुका जाय पळय तशें न्ही, कितें बरें आनी कितें बरें न्ही पळय ती तुका तें सांगतात, पूण आमी हिंचो आयकता तें। आनी ही चाल आमचे मदें आसता, व्हडली जाली की तेंच चलता आमचे मदें, काजात जाली तेंच चलता आमच्या एका बरोबर संबंदा बरोबर। आमची वाड जावंक ना, आमी फारलेली आसा, हाका लागून आमी बेश्टींच नाका जाल्ल्या वस्तूंक वयर सकल जाता। हे आमचे भितरल्यान जिवीत थिंचरूच आसा, ताका लागून आमची चिंतना आमची भावना जेजूच्या सवें धरूंक जाय। कित्याक जेजू हे पातक पळय आमच्या चिंतनांनी चालींत आनी उतरांनी कोन्यांनी आसा तें पुसून उडयता, पूण आमी ताका पुसूंक दिना, कित्याक आमीच नको तें पातक म्हणून आनी तेंच घेवन आसा। पूण आमी कासावीस जाता, आमी सारकी ना, शांती ना, दुसऱ्यांक आमची उतरां कोन्यो कोत्ता तीं बरें ना। आरे असली स्थितीन आमी पातकान जियेता, कित्याक आमी देवा सरशीं आसलें जाल्यार आमी शांती हाडटली आसल्या, आमी उर्बा दुसऱ्यांक हाडटली आसल्या, दुसरी म्हणटली आसली तो तें म्हाका समजून घेता। आनी आमी हे परी फुडें वतान फाटीं वचना वो थंयसरूच रोमान उरोना। हें सारकें न्हय, सारकें म्हणटल्यात तुमी, पूण हातूंतली कशी भायर सरूंक जाय तेंय हांव तुमकां सुचयतां। तुमची चिंतना तुमची भावना आसात ती जेजूच्या नांवान भायर काडात। आरे आमी सगळो गोत जेजू सोबेंच आसा, सुस्कार जावन आसा जिवीत, आनी जिवीत कोण जावन आसा? जेजू। हांव वाट सत आनी जिवीत, जिवीत हे आमी सुस्कारांतल्यान अणभवता, प्रत्येक सुस्कारांतल्यान ते जेजू जावन आसा। हे हिंचून आमकां मेळलेल्या उत्पत्तीच्या पुस्तकान तेन्ना मागां काळान देवान मनशाक घडलो, ताच्या नागपुड्यांनी सुस्कार घातलो आनी मनीस जिवी प्राणी जालो। वो सुस्कार जावन आसा देव आमचे सोबे, ताणें आमकां आपल्या सारकी हे परी केलेली आसा। आनी ही आमची कूड मातयेची आनी मन जें ताणें आमकां दिलेलें आसा तें बदलत वता। आनी कशें बदलतले? जितली आमी सुस्कारा काजीर जातेल्या म्हणजे पवित्र अत्म्यांक देवाच्या अत्म्यांक आमी हाजीर जातेल्या तेन्ना आमचें आपलेपण पळय आसा तें नपयत जाता, आनी देवपण आमचें सगळें वाडोवंक लागता। आनी देवपण वाडलें की ना आमची चिंतना बदलतात, कित्याक ही चिंतना अणभवाचेर अवलंबून आसात। हे अणभव आसतात पळय ते आमी कशें समजता? आदल्या चालींक लागून। त्यो सगळ्यो चाली आमी जेजू सोदेन दवरल्यो की ना, मागीर तो आमकां फुडें वत्ता आनी आमकां आमच्या मनां उजवाडायता, जाणवायेन भोत्ता, आनी देवा सारकी आमी कशी भाशेन जिवंक जाय तें आमकां दाखयता। पूण हांगसर आमी सारकी नात, आमकां तें समजोंक ना, आनी ताका लागून आमी त्याच गुलामपणान आमचें जिवीत सादता। ल्हान आसलेली व्हडली जाली तेच भाशेन, कांय सुदरोंक ना।
शर्मा खूप ऐकवता पण ते तर आम्ही आमच्या जिवितांत घालिना जाल्यार ताचो कांय फायदो ना. दुसरी म्हणटली ये तेहेंच वो तोहोच. आम्ही एकामेकाचेर हे फोरमोण मात्ता खरें कित्याक आमची चाल ते प्रमाणे आसा पूण आमी कित्याक म्हणून बदली ना. जेजून आमच्या पासून आपलें जिवीत वारयल्लें आसा आनी आतां तो आमच्या काळजांनी येता वो आमचो गोठो आसा तातूंत तो सदांच सगळो गत प्रत्येक संस्कारांत आसा हे कित्याक म्हणून आमी समजना आनी ताका लागून हीं चिंतना आमची सवें आसात तीं आमची खरीं आपलेपणांतलीं तीं ताका दिलीं की तीं बदलोंक लागतात. आमी जेजूच्या एकवटान रावंक लागता आनी ताची चिंतना ताचो पवित्र आत्मो आमकां ताणें दिलेलो आसा हें सगळें आमी शिकलेलें आसा पूण तें आमच्या जिवितांत घालूंक जाय. आनी ही सोंपी चाल संबंदाची देवा बरोबर ताका आमी म्हणटा मागणें हें सोंपें मागणें आमी पत्करूंक जाय. ह्या मागण्यांतल्यान बाकीची मागणी आमकां समजोंक लागतली नाजाल्यार ती आमी बेश्टी वयले वयर उचारता पूण ताचो अर्थ आमकां कळोंक ना. ताका लागून आमी म्हणटाना पयलीं म्हणटा जालें काबार हें मागणें न्हय हातूंत संबंद घडोना. आमी पळयात कोणाक तर भुरग्याक मोग दाखोवंक सोदता जाल्यार कितलो तो कस घेता. धाकटली बाय बाबा ताका उलोवंक येना आमी आतवे भाशेनी उलयता आली पुटू काण म्हणजे म्हणटा मागीर ताका हे हे आसता ते मागीर मागीर आमकां बरें दिसता आनी आनीकूय आसयतात मागीर ताका. आतां आनी एकल्याक येवं न्ही हे करून रडटलें ते कित्याक ती भावना आमची ते भाशेन ताका आमी कम्युनिकेट करता. अरे हे आमकां समजता भुरग्यां बरोबर आमच्याय बरोबर तशेंच जाता न्हय. आमी तर बरे भाशेन आसत्या तोंडान आं येवकार दिलो कितें म्हणलें जाल्यार दुसऱ्यांक बरें दिसता हें हें आलां कित्याक आयलें तूं शे म्हणटा ताका चलें उलोवपाचें न्ही म्हणटत. पळयात आमची भावना आमची चाल कशी आमचे भितर आसा पळय ती आमी देवा बरोबर आहा देवा बरोबर आसा जाल्यार आमी देवा सारकी जातल्यान न्हय. इतली आमी मिसाक वता इतली आमी मागणी करता वयल्या वयर देंवचारान ते भाशेन आमकां दवरलेली आसा. ताका लागून ही सोंपी चाल तुमकां हांवें कितलेपणी सांगल्या सांगता आसता हांव. आतां म्हाका 13 वर्सां जालीं हांगसर हांव सदांच म्हणटा तुमकां कोंत घेयात तुमचें रातचें त्योच म्हूण नाकात पूण प्रत्येक मोणी पळय आसा तो एक सुस्कार. सुस्कारांत आमकां देव अणभवंक मेळटा. सुस्कार घेता तेन्ना एक आणयेंत आमी उदक वतयता न्हय तें कशें वतयता वयत थान वतयता पूण सकल थान तें बरोवन येता. तेच भाशेन सुस्कार घेता तेन्ना सकल थान पांयांची बोटां आसा थंयचो थान तकली मेरेन कुडींतूच न्हय पूण आमचे भितर मनांत आनी आत्म्यांत आमी जेजून बरोवन येता. जेजू आमचे सवें आसा तो जावन आसा आमचें जिवीत हें म्हणटा आमी तो जावन आसा आमची वाट जावंक ना. कित्याक ही चिंतना आमी ताका दिल्या शिवाय ताची वाट आमच्यान पत्करूंक जावचें ना. कित्याक ही दिली की ना मागीर ताचो पवित्र आत्मो आमकां उजवाडा येता तो जावन आसा उजवाड. वो काळोख पळय आमच्या चिंतनाचो आसा ताचेर तो पोरजोळ घालता आनी आमच्या चिंतनांनी कितें बरें कितें वायट तें आमकां दिसोंक लागता त्याच घडयेर. आनी सुस्कार भायर सोडलो की ना जेजूचेर आमी सगळें भितर आसा तितलें रिकामें करता. जशे भाशेन आणयेंतले आमी भायर उडयता ते भाशेन आमची चिंतना आमची भावना आमची चाल आमची आठवणी सगळी जेजूचेर दवरया. कितें जाता जेजू रोखडेंच ते आपल्या रोगतान पुसून उडयता रोखडेंच काडटा. तो काडलें की ना ताचें बरेपणांत आमकां भोगता बऱ्यो ताच्यो वस्तू आमचे सवें आसा ते अदीक बरी करता. वायट आसा तें काडटा ताच्या जाग्यार आपलें बरेपण भरून काडटा. आरे आणयेंत उदक घातलें की ना तें आतां नवें उदक. तेच भाशेन जेजू सारको नितळ निर्मळ शुभ्र तो आमचे सवें बरोवन येता. आदी पळय सगळें रिकामें जालेलें आसा तें आतां बरोवन येता जेजूच्या बरेपणांत. आतां तें भायर काडलें म्हणटच एक आनी 5 मिनट घेता आमी मागीर नितळ उदक नितळूच उरता. तेच भाशेन जेजू नितळ जो आसा तो आमचें सगळें मेळ पळय आसा तो काडटा ताका दिल्लें आसा
तो आमकां आपल्या बरेपणान बोत्ता आनी ताच्या उजवाडान आमी पोरजोळूंक लागता. हें अशें जाता प्रत्येक संस्कारान. हें काबार जाता म्हणसर आमी सारकी नितळ निर्मळ जातले हांव आनी जेजूच्या एकोटान आमचें जिवीत सादतलें हांव. आनी हे भाशेन न्हिदोंक गेलीं की ना, मागीर तो भितरल्यान आमचे सोबें जी चाल पातकाची घडोवन आयिल्ली आसा ती काडून उडयतलो आनी आमकां थाऱ्यार हाडटलो. ताच्या स्वता प्रमाणे आमचें जिवीत घडोवन येतलें. आतां हें थिरावंक जाय जाल्यार सकाळीं उठलीं म्हणटत आमी एक नवी रचना. आदलें तें गेलें, आतां सगळें नवें. जेजूच्या कोटान पोत्तून रावात आनी पळयतल्या तुमी तुमचें जिवीत भितरल्यान जेजू सोबे तुमी ताका सहकार करून घडून येतले. आनी हाचो परिणाम कितें जातलो? दीसभर जेन्ना हीं आदलीं चिंतना उप्रासूंक लागलीं की ना, तीं बोगसोलिल्लीं आसा आमकां, कुमसारान बोगसिल्लीं आसा, पूण ताची आठवण भितर आसता. ती आठवण आयली की ना, तें पॉल तातूंत भितर कांय ना, पूण ही पॉल मागीर आमकां पोत्तून आपल्या ताब्यांत कोत्ता. तें सगळें जेजू सोबे दवरूंक जाय, तें सगळें साफ करूंक जाय. तें ताचें दवरलें की ना, तें नितळ जाता. ह्यो आठवणी मागीर आमकां आनी पोत्तून येना. आतां सगळेंच भितरल्यान नवें आनी नवी चाल दर दिसा आमचें सोबें घडटली. तर हे परी रात दीसभर ताचें सोबें सारलें की ना, थोड्यो वस्तू आजून आदले प्रमाणे जातल्यो त्यो मागीर काडून उडयात. आनी हे भाशेन आमी नितळ निर्मळ जातले. हांव सायबीण मान कितें म्हणलें, हांव चाकोर. आपूण व्हडली म्हणून धरली ना तिणें, हांव चाकोर. जावं म्हजे सोबें तुज्या उतरा प्रमाणे तूं म्हाका घडून हाड. जशे भशेन हांव जावंक जाय, ती देवाची माय जाली, ती म्हणटाली हांव कशें जातलें ना. पवित्र आत्मा येतलो आनी पवित्र आत्म्याची सावळी तुका गर्भेस करतली आनी हो भुरगो पवित्र जातलो, ताका देवाचो पूत म्हणटली. तर हे भाशेन देव आमचे सोबें सगळ्या मदें आपलो कार्य फुडें वता. कित्याक आमी कुडीचे, जेजूचे कुडीचे सांदे, सादी न्हय आमी, आमी ताच्या जिवितांत आसा. जशे भशेन आमचे कुडीचो आमी परामर्श करता, ते भशेन जेजू आमचो परामर्श करता. हें सगळें समजोंक जाय. आमची मनां उजवाडावन येवनी आनी ह्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी सारया. तो आमकां करपा दिता. तितलेंच न्हय, आतां तो आमचे भितर येवन आमकां भितरल्यान सण घोटाय देता. कोमयांक कित्याक घेता आमी? कित्याक जेजू आमचे सवे येवन आमकां भितरल्यान घोटाय देता, अत्मीक घोटाय देता. आनी अत्म्या मदें आमचें सगळें स्पश्ट जालें की ना, आपलेपणान जियेना, ताका लागून सगळो गत आमी संस्कारान जेजूक हाजीर जावन जियेंक लागल्यां की ना, ही सोय करून घेतली की ना, मागीर सगळें सोंपें. आमकां कांयच लागचें ना. ताणें कितें सांगलां आमकां? सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात जेच्या बरा खाला आसात ती म्हजी शियात. प्रत्येक संस्कारान ताची शियात आमी. आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमी पळय उचांबूळ आसा, तो आमकां समाधान करतलो. आमच्यान समाधान करूंक जायना आनी नाच म्हूण कोणाच्यानूच, फकत जेजूच्यान जाता. येणें तेणें वचपाची गरज ना, फकत जेजू सोबे. म्हजे जू तुमचेर घेयात, तुमी म्हजे बरोबर रावात, कित्याक तुमी म्हजे कुडीचे सांदे आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी लांडवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक गोठाय मेळटली. पळयात, ताणें जेजून सांगलां न्ही हें, कित्याक म्हणून आमी ताचें आयकना? आयकया आनी हे भाशेन पाळया. कित्याक तो आमकां कितें म्हणटा? म्हजे जू घेवंक सोंपें आनी व्हावूंक हळू म्हजें अजें. आमकां कांयच जावचें ना दिसाचें, सोंपेपणी आमी करतल्यां. कित्याक ताची घोटाय, ताचो पवित्र आत्मा आमच्या सगळें आसा. सोंपेपणी आमी सगळें करूंक लागतलें. इतलें हांव गॉड इतलें तें म्हणपाची गरज ना. कित्याक तो जाणो, तो आमचे बरोबर आसा, तो आमकां सगळें करून दाखयतलो. कित्याक तो देव आमचे भितर जियेता. पूण आमी ताका देव म्हणून समजून घेना, ताका आमचे सारकेलो केल्लो आसा. तशें करचें न्हय आमी. ह्या फुडें आमी आयज नातालां आसतलीं, आयच्या दिसा जेजूक जल्मांक आमच्या आडिया जिवितान आनी ताचें नवें जिवीत आमी जिवंक लागया. सगळीं जाणां आतां शेवटेन दवरया, दोळे बंद करया. जेजून आमकां सगळें आयज आपल्या उतरांतल्यान स्पश्ट केल्लें आसा. आदीं दावीदाक, दावीद देवाक घर बांदूंक सोदतालो. दावीद, तूं म्हाका घर बांदताय? हांवें हें सगळें तुजे पासत केल्लें आसा मरे.
आनी हें तूं बांदताय तें हांवूच तुजें सोवें कोत्तां म्हूण ताका कळीत केलें नाथाना वरवीं. जेजू, आमचें जिवीत तशेंच. आमी तुका करूंक सोदता हें आनी तें, पूण आमच्यालें कांयच करूंक जायना. बरें पुरेन करूंक योजिता तें पुरेन करूंक जायना, पूण हें सगळें तुकाच लागून बरेंपण आमचें सोवें उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान घडोवंक शकतलें. तूं जेजू, प्रत्येक सुस्कारांत आमी तुका हाजीर जावंक तुवें आमकां कृपा दिल्याय. ते कृपेन सदांच आमी रावच्याक तूं आमकां घोठाय दी.